सुरवातीक सगळीं उबी रावया, गायन घेवया A5 पेज 3. आमी बोरगी सुपोली, जेजू आमचो मोग करता, आमचे दोहार दवरता, आमकां वेंगेन तो घेता. जेजू आमच्या तुजे सोशेक धांवून धांवून आमी येता. तुजे बेसांव आमकां मागता, तुजे वेंगेन आमी लिपता. जेजू आमच्या तुजे सोशेक धांवून धांवून आमी येता. तुजे बेसांव आमकां मागता, तुजे वेंगेन आमी लिपता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू करपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा समयार शनाया लोबो. तशेंच आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला आपल्या वाडदिसा समयार पॉल डिसोजा. ह्या सोपुल्ल्या भुरग्याचेर तशेंच शनाया लोबो हांचेर दोगांयचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. आनिकूय जायतीं आमची भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस समारंभतात. जोझफ डिसोजा, मार्ता डिसोजा, मेबल ही भयण आपलो 60वो वाडदीस समारंभता. तांचेर सगल्यांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट दोग सोंसतात, हॉस्पिटलांनी आसात, क्वॉरंटायन्ड आसात. असल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांक बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायला. अंतुर्नार आसात, जाणटीं, हेरूय जायतीं भाव भयणां जीं भायल्या गांवांनी देसांनी शिरकोल्यांत. फ्लायटी मेळो ना तांकां, वो ट्रेनीन तांकां येवंक मेळो ना. असल्या सगल्या भाव भयणां पासत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सोर्ब घोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
विलापाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान जुदाची सगलीं घरां मोडून उडयलीं. ताची काकलूत करूंक ना. आपल्या क्रोधान ताणें जुदाचे दुवेच्या कोश्टाचें निसंतोण केलें. राज आनी तांच्या सरदाराक जमनीर शेवटून ताणें शिरापून सोडली. सियोनाचे दुवेचे वडील गुपचूप जमनीर बसून आसात. तांणी आपल्या माथ्यार घाला गोबोर आनी आंगाक घाला साक. जेरुजाल्याच्यो आंकवारी आपल्यो तकल्यो जमनीक लायतात. म्हजे परजेच्या धुवाच्या निसंतोणा खातीर म्हजे दोळे दुखांनी भरल्यात. म्हज्यो आंत किडयो कळकळटात. म्हजें काळीज विरगून भूंय पडला. कित्याक भुरगीं आनी दुदाची बाळां शाराच्या आंगणांनी जीत मारून पडल्यात. गायाड जाल्ले मनशा परी शाराच्या चौकांचेर जीत मारून पडटना, आपल्या आवयच्या हड्ड्यार प्राण सोडटना आपल्या आवयांक ती म्हणटात, जेवंक खावंक खंय आसा? जेरुजाल्याचे धुवे, कोणा कोडे म्हूण हांव तुका सोर करूं आनी तूं कोणा सारकी म्हूण सांगूं? सियोनाचे आंकवार धुवे, कोण तुका पावत आनी बुजवण दीत? तुजी दूख खोद सोमदिरा येदी. तुका कोणाच्यान बरी करूंक जायत? तुज्या प्रवाद्यांनी तुजे संबंदीन खोटेपण आनी लोटीकपण सांगून दवरली. तुजें निवासोण निवारूंक तांणी तुजें खोटेपण तुका उक्तें केलें ना. पूण तुजे संबंदीन खोटेपणाची आनी बुलोवणेची दर्शनां घेतली. सियोनाचे धुवे, हास्कार सुस्कार सोड. सर्वेस्पराक व्हडल्यान बोब मार. दीस आनी रात एका वाळा सारकी तुज्या दोळ्यांतली दुकां व्हांवय. तुका आनीक विरशांती घेयनाका. तुज्या दोळ्यांक विसव दिनाका. काळोखाच्या पयल्या पहारार उठ. रातच्या वेळार विलाप कर. सर्वेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका सारकें ओत. तुज्या भुरग्या बाळा पासत ताका तुजे हात उबार, कित्याक ती भुकेन मरतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, तुजे दोलदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. सगळीं म्हणुया, तुझे दोलदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. देवा, सामकीच सांडून गेलोय तूं आमकां. तूं चोरवांक व्हरतालोय त्या शेळ्यांचेर कित्याक म्हूण इतलो रागार जालोय? पुर्विल्ल्या काळार तुवेंच विचून काडलोली ही पोरजां तुजें दायज करूंक तुवेंच सोडयल्ली हे कूळ. तुवेंच तुजें ठिकाण केलेले तो सियोन पर्वत, हाचो तर आतां उगडास कर. जबाब, तुझे दोलदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. गोट्टान करून उडयल्ल्या ह्या जाग्यार चलून ये. सगळ्या तुज्या पवित्र मंदिराचो दुस्मानान विनाश करून सोडला. तुजी पोरजां जमताली त्या घरांत दुस्मान गरोज घालतात. आपली निशाणां परक्यागेली निशाणां थंय उबारून दवरल्यात. जबाब, तुझे दोलदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. असली निशाणां आमी कदीच देखूंक नासली. कुराड पारयो तुटयो घेवन देवस्थाच्या कामाक लागले. फार मारून मारून दारां सगलीं फोडून घाली. देवा, तुज्या पवित्र मंदिरांत ताणीन उजो लायलो. तुज्या नांवांक भेटयल्लो जागो बोश्टावून तांणी बसून उडयलो. जबाब, तुझे दोलदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. तुज्या कोराराचो उगडास कर, कित्याक देशाच्या दर एका भुंयारांत आनी मैदानार जुलूम राज करता. जुलूम भोगतल्यांक निराशी करून सोडूंक नाका. गरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक तुज्या नांव वाखाणूंक फावो कर. जबाब, तुझे दोलदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. उद्गार. Soy Sorvespora,
Soy Salvesporo, soy Salvesporo, soy Salvesporo. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोळकिल्ल्यो आपणाचेर घेतल्यो. Soy Salvesporo, soy Salvesporo, soy Salvesporo. Soy Salvesporo, soy Salvesporo, soy Salvesporo. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू काफरनावाम भितर सरलो. थंय फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका परातून म्हणलें, सायबा, म्हजो चाकोर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. परतीपाळून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता खाल आसां आनी म्हजेय खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां वच आनी तो वेता, आनी दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अशें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जोबोर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायेलांत मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगतां, उदेंती आनी अस्तंते थावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. पूण राजपुतांक भायर काळोखांत उडयतले. थंय लोक रडून आनी दांत किर्लूनूच आसतलो. आनी जेजून शोधपोतीक म्हणलें, तूं वच आनी तुवें सोत मानलें ताचे पोरमोणें तुका जावं. आनी त्याच वेळार चाकोर बरो जालो. आनी पेद्रुगेर वचून जेजून ताचे सासूक जोरान आंतुर्नार पडलोली देखली. ताणें तिका हाताक धरिना फुडें तिचो जोर पडलो आनी उठून ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच देंवचार बसलेल्या जायत्या जाणांक ताचे सोरशीं हाडली. ताणें एकाच उतरान देंवचार काडले आनी सगळ्या वायटाकारांक बरीं केलीं. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोडलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो, अशें इसायास प्रवाद्यान सांगलोलें तें पाळून आयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी ह्या आतांच आयकल्ल्या शुभ वर्तमानान बेट्टांव शोधपोतीक वी एनकावंटर दीस सेंच्युरियन. आनी हो शोधपोती जावन आसा आयज आमकां एक मॉडल कसो, अ मॉडल, एन एग्जाम्पल ऑफ फेथ. आमकां भावार्थाचो जावन आसा एक नमुणो. आनी हो शोधपोती आमकां एक नमुणो आसतना जेजू आमकां भावार्थान वाडूंक आयज उलो मारता. शोधपोतीची सोबीत उतरां. तो म्हणटा, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. Such beautiful words from a centurion, not even a Jew. हो न्हय म्हूण एक जुदेव आनी न्हय म्हूण तो कसलोय देव भावार्थी जो लोकां मदें फेमस आसलो, एक भावार्थी कसो, तसलें कांयच न्हय. हो एक विदेशी. आनी आमी जाणात ते भाशेन जुदेवा मदें विदेशी म्हणल्यार तांकां किकोंत करप आसलें.
विदेशांक ते व्हडले मानान लेखीन आसले आनी हांगासर हो सोदपती येता आनी जेजूक आपल्या चाकराक बरो कर म्हणटा आनी जेजू म्हणटा आपूण येता तुज्या बरोबर. आनी हो सोदपती ही सोबीत उतरां जेजू मुखार मांडटा आनी जेजूक सांगता आपणेय खाला आसात जायते जाण, हांव तांकां सांगता कोर ते करतात, वच ते वेतात. तर असली ही पदवी आसा म्हूण ताकाच आसा म्हूण तो जेजूक सांगता आनी तो जेजूक सांगूंक सोदता तुका ओदीक पदवी आसा, तूं एक उतरूच उलय म्हजो चाकोर बरो जातलो. ही उतरां दर दिसा मिसाचे भेटेंत आमी वापरता. दर दिसा मिसाचे भेटेंत कुमयाव घेवच्या आदीं आमी ही उतरां उजार करता. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक म्हाका फावो न्हय, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली, हांगासर चाकराक भलायकी मेळटली. सो दर दिसा आमी ही ओत्मीक भलायकी, कुडीची भलायकी आमकां मागता जेजूक आमच्या काळजांत स्विकारचे आदीं. पूण जेन्ना आमी ही उतरां वापरता आमी ती अर्थ घेवन म्हणटा हो अर्थ आमी खोलायता काय ह्या सोदपती भाशेन, वो आमी बेश्टी ती सेवा धर्मान उतरां आहात म्हणून म्हणच्या पारा म्हणटात काय, हो प्रश्न आमकां विचारुया आयज. लेट अस आस्क आवरसेल्व्स दीस क्वेश्चन. एम आय using these words, whenever I say these words, do I mean them? Do I mean that actually I am humbled before Jesus and I am telling Jesus to come in my heart? ही उतरां जेन्ना आमी म्हणटा आमी म्हणूत आयल्या पूण ताका आमी तर अर्थ घेवन म्हणूंक ना जाल्यार आयज तावन ही उतरां आमी अर्थ घेवन हो अर्थ आमच्या जिवितान खोलावन जेजूक आमच्या काळजांनी स्विकारुया. आयज जेजू आमकां ह्या सोदपतीचो भावार्थ आमचे मुखार दवरून ताका एप्रिशिएट कोत्ता, तो तोखणाय कोत्ता एका विदेशाच्या भावार्थाक. जायते फावटी आमच्या जिवितान आमकां ही वायट संवय आसा टू स्पिरिच्युअली जज अदर्स. जायते फावटी आमच्या आमकां दिसता आमचे ओत्मीकताय सगळ्यां परस वर्ती. आमी दुसऱ्यांक जीं कोण जायते फावटी इगोजेन वेतात वो जीं कोण बाराबर समुदायान तांचें तर जिवीत सारकें ना आमी म्हणटा हो आनी कसलो, आमचीच भाव भयणां तांकां जायते फावटी आमी अणभावार्थी म्हणटा, ओ दे आर नॉट बिलिवींग इन जिजस. सो बिफोर जजींग देम आमी आमकांच प्रश्न विचारुया, हाव क्लोज एम आय टू जिजस? हांव कितलो लागीं आसा जेजूक? म्हजी ओत्मीकताय कितली बरी आसा त्या मनशा परस? जायते फावटी आमी हिंदुआंक व मुस्लिमांक आनी हेरांक आमी म्हणटा तांकां किकोंत कोत्ता तांच्या भावार्थाक लागून. पूण हांवें म्हज्या खासगी जिवितान जायत्या हांव हिंदुआंक भेटलां, मुस्लिमांक भेटलां जांकां जेजूचेर आमचे परस ओदीक भावार्थ आसता. आनी आमची पवित्र सभा, आमची इगोर्ज मात आमकां क्लियरली सांगता that all these non-Christians will be saved in and through Christ. We Catholics will be saved in and through the church. आमी पवित्र सोबे वरवीं आमकां भावार्थ आसा म्हूण आमी साल्वार जातोल्या. पूण ही ओ क्रिस्ती भाव भयणां जेजूचेर तांचो भावार्थ आसा म्हूण ती साल्वार जातली. ही सगळी चिंतना आमच्या मनान दवरून आयज आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ दवरुया. आमी कितली लागीं आसा, आमचो भावार्थ कसलो आसा काय? ह्या सोदपती भशेन थीर भावार्थ आमच्यान आमच्या जिवितान आपणावंक जाता काय? हो प्रश्न विचारल्या उपरांत हे मिसाचे भेटेंत भाग घेतना आमी हो नियाळ करून जेजूचेर आमचो भावार्थ खोलावंक वावरुया. भेटवणे वेळार गायन घेवया C4 पेज 29. आमची
पातका धुवून काढून निर्मल काळजां तुका वोपूं देवा आनी मुशा मोदें सदां करूंक शांती करूं आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो गोल्टी तुका आस्ती तोंडा वावराचो काम तुका भेटोवंक संवसार सगलो उबार व्हरून तुजे मुखार बापा पावूंक आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, प्रसन्न जावन आमचो वाकाणणेचो योद्न मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाणी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रोचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचनां आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेल्लोली तुजी परजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती परगट्टा. पवित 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समर्पता, तुझे बरों जीवन पर आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज वाडदीस समरमता शेन्या लोबो, पॉल डिसुजा, त्याच बरोबर जोझफ डिसुजा, मार्था डिसुजा आनी मेबल आपलो 60th बर्थडे समरमता. तांचे सगल्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशांकवार मारिया, देवाची माई संगाती, तिच्या पोती भाग्यवन झुजे, भाग्यवन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेन पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडीना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त, जाचेर थीर भावार्थ शोधपोतीन धरून सोबीत उतरां म्हणली. आमी सगल्यांकूय आमकां भावार्थ दवरूंक जेजू आयज आपयता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेल्यार आमी गायन घेवया D47 पेज 75. एकठांय केल्यान एक चिंतन आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण आणून आनी व्हरतेपण. एकठांय केल्यान एक चिंतन आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण आणून आनी व्हरतेपण. जंय प्रिती मोग वसता थंय देवाची आसा. Soy primo, soy primo, toy devaci rasa. Soy primo, wasta, toy devaci rasa. Soy primo, soy primo. Toy देवाची रासा. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. स्पिरिच्युअल कम्युनियन प्रेयर. माय जीसस, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या ओमळीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भोगतीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. हें आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया T43 पेज 222.
क्रूसारी सायबिणी तूं आमची राणी विसरो नाका गे आमची मागणी कृपा दी आमकां दुखांनी रोडुच्या आमची पातकां आमी सोमेस्तानी विनोदी कोर माये तुझ्या पोता लागीं आमी सोडुच्या सुरगीची